Hi everyone, welcome back to Jumpstart for Jesus. Hearing the word of God brings faith, and faith brings fruitfulness. Join us for a life transforming church service. Come and you will be blessed in Jesus Christ, and you will never be the same again. God bless. जेजू कागदार दिता की आमची बाईक 2-3 दिसांसून जोर येतालो म्हणटकूच आमकां कळना जाल्यार ती कित्याक जोर येता पळय तो आनी तशेंच एक दीस चड जोर येतालो म्हणून ताका न्हाणोवंक ना तशेंच दवरलें आनी दुसरे दिसा परतून मागीर म्हाज्या घोवान मागीर ताका दोतोरागेर व्हेलें आनी दोतोर म्हणालो मागीर वखदां बी दिवन धाडलो तोय समज थंडी अशें कितें म्हणून ताकाय कळना मागीर हांव ताका न्हाणोवपाक गेलें जाल्यार एक डॉग्स आसले म्हाका दिसलें ती किमसान घास मारला म्हणून मागीर म्हाज्या घोवाक दाखयलें म्हाजो घोव म्हणलो आगो तुका इतलें कळोंक ना काय म्हणून खबर आसा तुका कितें तें म्हणलो चिकन पॉक्स म्हणलो हांव म्हणलें चिकन पॉक्स मागीर म्हाका कळना जाल्यार कितें करूं पळय तें म्हाका कांयच कळना मागीर हांवें सिस्टरीक फोन मारलो मागीर खूब चिकन पॉक्स चड येयले मागीर जोर येयले मागीर परतून जोर थांबनासलें मागीर पास्टरान प्रे केलो त्या दिसान पास्टरान प्रे केलो त्या दिसान जोर सारको स्टॉप जालो तेजो जोर आनी येवना हांव मागीर बाप म्हणटालें जोर येता म्हणल्यार कितले दीस हांव मेडिसीन दिवपाचें दीत रावूंक जाय म्हाका सारकें हें जातालें म्हणल्यार मेडिसीन दीत रावूंक जाय जोराक लागून मागीर पास्टरान प्रे केलो त्या दिसान सारकें जोर स्टॉप जालो आनी मागीर संडे पास्टरान ताका हें पालो बी हाडून दिलो आनी प्रे केलो आनी सारकें ताका हील मेळ्ळें जेजू क्रिस्तान All glory to Jesus. She is completely healed from the chicken pox the day that was prayed over. So it's all glory to Jesus. God is working in us. Praise God. Thanks for watching. Do subscribe to my channel and share the link with friends and family. God bless you.